मुगे नांव साविता फेर्नांडीस. आमी हिंगा रावपाक हांव काजार जाल्यार हिंगा आतां 14 वर्सां जालीं. तेज्या पयलींसान हिंगा आमगे कोणा वाड्यार हिंगा आमगे वयर तोऱ्यार कोणा उदक नासलें. हेंकोडेन तेंकोडेन पायपोवन उदक हातालीं. आतां इतलीं वर्सांनी सरान आमकां उदक दिलां. सर तुका चडांत चड देव बरें करूं आमकां उदका फाव केलो म्हूण. आनी तशें तुमकां सगल्या कमिटीक जे वावुरल्या तांकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आज आमी पैंगीण पंचायतीच्या चिपळे भागांत आसा आनी चिपळे भागांत म्हाका दिसता बरीच वर्सांचो उदकाचो प्रस्न आशिल्लो आनी फाटींच आमी सादारणशे एक 6 म्हयन्या पयलीं म्हणजे वर्सभर म्हटल्यार कांय हरकत ना एक पैंगीण पंचायतीची एरिया म्हणजे पैंगीण पंचायती एरिया चिपळे गाळये आनी त्याच बरोबर प्रत्यक्ष बेलवाडा जो भाग आसा त्या बेलवाडा भागांत थोडे कडेन उदकाची समस्या आशिल्ल्यो आनी त्यो समस्या पयस करपा खातीर आसा एक आमी म्हणजे बेलवाडा वाडारूच वयर आमच्या हाजेर म्हणजे जुमण्याक हांगा एक व्हडली टाकी बांदून जी आसा न्ही म्हणजे चापोली डॅमाचें उदक आसा न्ही तातूंत लिफ्ट घेता आनी तें त्या टाक्याच्या माध्यमांतल्यान आमकां खावटा गाळये चिपळे तशेंच आमकां बेलवाडा ह्या उदकाचो ह्या भागाच्या उदकाची समस्या पूर्णपणे सोडोवपाच्या धोरणाचेर आमी प्रयत्न केल्लो ताका यश आयलें आनी तातूंत चिपळे भागाचो ही जी आज ती आमी 500 घरां सांगता आसा न्ही ती आनी हायटीचेर आशिल्ली आनी त्यामुळे परत तांची समस्या आशिल्ली बाकी चिपळे लोकांक उदक मेळ्ळें पूण तांकां मेळपाक कठीण आशिल्लें पूण तातूंतलें परत आमी पयलीं सोल्युशन काडलें आनी तांकां उदक दिवपाच्या धोरणाचो प्रयत्न आमकां सक्सेसफूल जालो आनी त्यामुळे आज तांकां उदक मेळटा म्हणजे आमचो प्रयत्न आसा की काणकोण म्हालांतल्या सगळ्या लोकांक जे आसा किमान एक 10-12 तास उदक मेळचें फुडल्या काळांत सुद्दां आनी तो प्रयत्न करता आसतना आमकां आज परत एकदां आमी गावणे डॅमांतल्यान जे टाकी आमी खोतीगांव पर्यंत परत ती आमी पैंगणी किंवा लोलयेंत ताका जॉयन मारपाचो प्रयत्न करता आनी तातूंत हे सगळे प्रस्न आमकां सोडोवपाक जाय आनी त्यामुळे आमी हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की तुमी सगळ्यांनी चिपळेकारांनी चिपळ्यांक ज्यो समस्या आसा त्यो समस्या जर तुमी सारक्यो काडल्यो म्हणजे खंयचीच पळय आज म्हाका खंयचीच गजाल करपाक कठीण कांय ना त्यामुळे आतां हांगा येतकच म्हाका लक्षांत आयलें तुमचो रस्त्याचो विशय म्हणजे हो एक ज्वलंत समस्या आसा आनी त्यामुळे म्हाका दिसता तुमी केन्ना तरी बसा आमचे अजीत बाब आसा हांगा आमचो मेन कार्यकर्तो ताणें बसून जे आसा ताणें लिस्ट आवट करात आनी कोण बाबा रस्त्याची समस्या आसा उदकाची समस्या आसा आनी खंयची समस्या आसा त्यो समस्या जर म्हाका आतांच ती मेन रस्त्याचें उदक साचता ही एक समस्या हां ती समस्या सुद्दां पयस करपाक हरकत ना बाबा ताजें सोल्युशन काडपाक हरकत ना प्रत्येकाचें आमी सोल्युशन काडया त्यामुळे तुमी अशें पॉझिटीव अप्रोच दवरून जे आसा जर तुमी जर संपर्क जर अजीत बाब आसतलो म्हाका आसतलो बाकी सगळे जायत न्ही आनी शांतपणे लिस्ट आवट करात म्हाका आपयात आनी तातूंतल्यान जशें प्रत्येक जो ऑफिसर लागता आमकां उदक आसा जाल्यार उदकाचो रस्तो आसा जाल्यार रस्त्याचो लायट आसा जाल्यार रस्त्याचेर हे सगळे विशय आसा न्ही आमकां सोडोवपाक कठीण कांय ना त्यामुळे आज एकदां चिपळ्यांक हांगा येवपाची संदी मेळ्ळी त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन आभार व्यक्त करता तुमी ज्यो समस्या दितल्यो त्यो सगळ्या प्रकारच्यो समस्याचें निदान जातलें सोल्युशन मेळटलें अशा प्रकारचें आश्वासन दिवन हांव ह्याच्या 2 शब्द पळयता. थँक्यू.